रस्त्यावेल्या फोंडकुलाक लागून लोकांक त्रास सोंसचे पडटात ही गजाल सामकी खरी। मुख्यमंत्री प्रमोद सावंताक गोयच्या रस्त्याची अवतिकाय दिसून आयली। रस्त्यावेल्यान यो वच करप्यांचे हाल पळोवन निमणे कडेन मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान गोयच्या लोकांक आश्वासन दिला। 1 नोव्हेंबरा मेरेन गोयचे सगळे रस्ते फोंडकूल मुक्त जातले। भौशीक बांदकाम खात्याच्या अभियंत्यांक रस्त्यावेली सगळी फोंडकुलां पुरोवपाची सुचोवणी दिल्या। 1 नोव्हेंबरा उपरांत रस्त्यार एकूय फोंडकूल दिसले जाल्यार भौशीक बांदकाम खात्याच्या अभियंत्यांचेर कारवाय करतले अशें मुख्यमंत्र्यान म्हटलां। कुंकळे एज्युकेशन सोसायटींतल्या सभाघरांत घडोवन हाडिल्लो सरकार तुमच्या दारी कार्यावळींत मुख्यमंत्री उलयतालो। भिवपाची गरज ना। म्हाका खबर आसा लोकांक खड्ड्यांचो त्रास जाता, हांव ना म्हणना। हेवी रेनफॉला खातीर खड्डेच मोठ्या प्रमाणात जाल्या। दिगंबराच्या काळात दिगंबरा सेल्फी काडटाना फोटो आयला। विचारात दिगंबराच्या सरकारात म्हणजे जेन्ना तिजोरी भरून वताली, हांव आयज मुद्दामून सांगता, खरें म्हणजे उलोवचो नाशिल्लो। कांयच पळय जाल्यार सकाळ म्हाका येता आसतना दिगंबर असो आडवो तिडवो जाला आनी फोटो मारता। अरे ज्या पक्षा कडेन नेतृत्व ना, केंद्रातूय नेतृत्व ना आनी राज्यातूय नेतृत्व ना, ज्या पक्षात जेंकां येदे व्हडले केले तोच जर पक्ष सोडून वयता म्हणजे लुईजीन फेलोरा हांगाल्यान सोडून थंय वचून कोणाक तरी जॉईन जाला। दुसरोय वचपाच्या वाटेर आसा, तिसरो आनी कितें तरी आसा थंयसर। हेणे आमकां सांगपाची गरज ना बाब दिगंबर कामतीक विकास कितें आनी डेव्हलपमेंट कितें हेणी म्हाका सांगपाची गरज ना। 1 नोव्हेंबर पर्यंत रस्त्याचेर एकूय खड्डो उरचो ना हे उतर म्हजें। हांव सांगता PWDच्या सगळ्या अधिकाऱ्यांक हांवें सांगलां 1 नोव्हेंबराच्या उपरांत रस्त्याचेर एक सुद्धा खड्डो आमकां दिसचो ना आनी जर दिसलो जाल्यार त्या PWD इंजिनियराचेर स्ट्रिक्टली पनिशमेंट केली वयतली हे हांव निश्चित रित्या सांगपाक सोदतां। म्हाका खात्री आसा की आमी निश्चितच ज्या पद्दतीत आमचें सरकार, हांव मुद्दामून याद करता माननीय मोदीजीत तुमचो सगळ्यांचो गौरव केलो, तुमकां सगळ्यांक कॉंग्रेच्युलेट केलें। हांव आमकां म्हणना, म्हाका सरकाराक म्हणना, कारण 100% वॅक्सिनेशनचो डोस घेवपी पयलो तुमी सगळे जाण आसात आनी आमकां 30 ऑक्टोबर पर्यंत परत एकदा दोनूय डोस कंप्लीट करून गोंय हे पयले राज्य डबल डोस वॅक्सिनेशनचे करपाचे आसा। तुमी निश्चितच सगळे ताका सहकार्य करतले हाजी हांव अपेक्षाय बाळगितां। राज्यांत म्हाका दिसता वातावरणाचे राज्यांत राजकारणाचे वारें व्हांवंक लागलां। इलेक्शनाक अजूनय दीस आसा। इलेक्शन केन्ना तरी फेब्रुवारीत जातलें। इक्यांदा उरलेले 3 म्हयने आमकां विविध राज्यांत वेगवेगळी डेव्हलपमेंटाची कामां करपाची आसा आनी ती डेव्हलपमेंटाची कामां करता आसतना आमी खंयसरूच म्हणजे दुजाभाव करचो ना। हांवें मुद्दामून म्हटलां, बऱ्याच जाणांक दिसता सालसेत खंय तरी फाटी उरतली काय म्हणून। ना, सालसेतीतूय बी वेगवेगळी कामां जी आसा विकासाची ही त्याच गतीचेर फुडें वयतली, कारण आमचें सरकार हे सर्वांगीण विकास करपा खातीर, पूर्ण राज्याची डेव्हलपमेंट करपा खातीर वेगवेगळी कामां घेवन फुडें वयता। हांव तुमच्या कडेन मागपाक आयलां, 2 ऑक्टोबर 2020 ह्या दिसा आमी स्वयंपूर्ण गोंय करपाची संकल्पना मांडली। स्वयंपूर्ण गोंय करपाची संकल्पना लोकांक दाखयली आनी तेच फुडें घेवन आमच्या वेगवेगळ्या पंचायतींतली गांव स्वयंपूर्ण जाता आसतना म्हाका दिसता विविध कार्यक्रम आमचे स्वयंपूर्ण मित्र सगळ्या पर्यंत पावयता। हांव तुमकां सांगपाक आयलां की ह्या प्रक्रियेत सहभागी जायात। म्हाका खात्री आसा कोविडाच्या काळात आमकां दाखोवन दिलें आमचें गोंय राज्य भाजये खातीर आसतलें, फळां खातीर आसतलें, फुलां खातीर आसतलें, चिकना खातीर आसतलें, मटणा खातीर आसतलें, तांतयां खातीर आसतलें, सगळे सायडीच्या राज्याचेर डिपेंड आशिल्लें। पण आतां नव्यान सुरवात जाल्ली आसा। स्वयंपूर्ण गोंय ह्या योजनेच्या सकयल शेतकरी आसतलो, नुस्तेकार आसतलो, दूधकार आसतलो, माझे युवा मित्र आसतले, हे कितलेशेच जाण ह्यो सगळ्यो गजाली हांगा करपाक सुरवात करपाक लागल्या, ह्या गोंयांत जावपाक सुरवात करपाक लागल्या। आमचे कडेन शक्ती आसा, आमचे कडेन युक्ती आसा, आमचे कडेन ताकद आसा, आमचे कडेन सुपीक जमीन आसा। हांव तुमकां उलो मारता, स्वयंपूर्ण गोंय जावपा खातीर चड उशीर लागचो ना। ही प्रक्रिया सुरू जाल्ली आसा आनी निश्चितच ह्या स्वयंपूर्ण गोंयच्या प्रक्रियेत आमी सगळे जाण सहभागी जावपाक जाय। आमी ह्या दशसूत्री कार्यक्रम सगळ्यां वांगडा पावयता आसतना हांव उलो मारता की फुडल्या 19 डिसेंबर 2021 पर्यंत आमी स्वयंपूर्ण करपाक आमी एक पावल मारला, तुम्ही एक पावल मारचें आनी निश्चितच ह्या प्रक्रियेत 2022 उपरांत सुद्धा ही प्रक्रिया चालू उरतली। तुम्ही सगळे जाण आमच्या बरोबर आसतले। करूयात भोंवडी गोंयच्या रस्त्यांच्या अवतिकायेची। पळयात।